नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. काल जो टीसीपीन आमचो मूळ गोंयकार धाकुवेर तक्रारीची दखल घेना म्हणून टीसीपी डिपार्टमेंटान रातचे न्हिदले. वालोडत्या विरेश बोरकाराक एक आमदार आसा जो गोंय सांबाळपा खातीर भायर सरता आनी आमचो साळगांवचो लेमडो आमदार आमचो गांव विकूंक भोंवता. हे ज्वलंत उदाहरण. त्याच्यानंतर आयज विश्वजीत राणे कोणी एका पत्रकारान प्रश्न केलो, अरे बाबा तुझे टीसीपी डिपार्टमेंट काल गोंयकार ते न्हिदले, ते जाल्यार न्हिदोनी आपल्याक काय देणे घेणे ना म्हणून, ते जे कोण थंय गेल्ले आहा पळय ते ब्लॅकमेलर म्हणून. अरे बाबा विश्वजीत, ब्लॅकमेलर पळय कोण ते गोंयचे जनतेक खबर आसा. दुसरे तूं सांगता कितें आपूण 40 ते 25,000 लोकांक घेवन पणजे येवपी म्हणून. गोंय तुज्या बापायचें न्हू, प्रतापसिंग राण्याचें गोंय न्हू, हें गोंय गोंयकाराचें, हें गोंय गाकुवेदाचें आनी हें गोंय नीज गोंयकाराचें. तूं लक्षांत धर. तूं आसतलो नासतलो पण तुवें जे तुज्या बापायन पळय नावलौकीक मेळयल्ले गोंयान, तेजे नावलौकिकाक तुवें धुळीत मिसळयल्या हें लक्षांत धर. विश्वजीत सत्तेची मास बरी न्हू. तूं बाबा हेवटेनचो तेवटेन केन्ना उडकी मारीत पळय ते नेम ना. फाल्यां काँग्रेसचो सरकार गोंयान येयलो गोंयान तूं काँग्रेसी बरोबर आसतलें लक्षांत धर. तुका तत्वां बित्वां ती कांय पडलेली ना रे. तुजे कडेन एकूच एजेंडा आसा, गोंयचो निसर्ग, गोंयचें दिल्लें आमकां सौंदर्य कशें नश्ट करचें पळय हो एकमेव कार्यक्रम आसा आनी ते गोंयकारांक तुका केन्ना करपाक दिवचे ना. जेन्ना आयज आझाद मैदानाचेर हांव सांजच्या वेळार गेलो पाठिंबा दिवपाक आंदोलन करतना पयलीं अक्षरशः मिडल क्लास तूं सांजेक जेवंक नासले बाबडे गाकुवेदाची गरीब लोक आयज ते आंदोलन भागाक गेला आपल्या भुरग्या बाळांक घेवन. हेजे दुर्दैवान कितें आसा रे. एकेकडे सरकार व्हडलेले इव्हेंट करता, वल्गना करता, स्वच्छ गोंय, निर्मळ गोंय, स्वाभिमानी गोंयकार खंय उरले रे. आयज आमच्या गोंयकारांक तुम्ही रस्त्यार हाडल्या. हे गोंयकार केन्नाच विसरचे ना. लक्षांत धरा, वेळ काळ प्रत्येकाचो येता. कोण ताम्रपट घेवन हे राजकारण येवना आनी तुजो येतलो तेन्ना तुका कळटले नीज गोंयकार आनी स्वाभिमानी गोंयकार कोण ते. हे विश्वजीत प्रतापसिंग राणे लक्षांत दवरचे. देव बरें करूं.